बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दैवीक आशिर्वादां न्हिदोन आशिल्ल्यांक लाबानांत बगार जागरण करून आशिल्ल्यांक ती लाभतात म्हणटा सा आंब्रोजू. वय मगचनो आज आमी भगवंत आंब्रोस एक कॉन्फेसोर आनी पवित्र सभेचो दोतोर आनी बापूय ताचें स्मरण करता. आमी सांगाता मेळ्ळ्या सुम्याचे आशिर्वादां जोडचे खातीर दैवीक आशिर्वादां जोडूंक ताचे सुवें हो वेळ करचो. दिंबी गेले आमी सुम्याक आराधन करया. त्रिएक देवाक आराधन करून गावया आमी गीत A12 पेज 26 आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. निरंतरी आराधन करया. आज भगवंत आंब्रोज समय मेळोवन दैवीक आशिर्वादां सोडूंक आमी जागरण करी जाय म्हणलो तो. ताच्या जिवितांत जायतीं दैवीक आशिर्वादां जोडून घेतलो. सुम्यान ताका जायत्या देण्यांनी भरलें. आज तुका आनी म्हाका ताच्या सर्पणांत येवच्या आराधन करचें. तोच सुमी दैवीक आशिर्वादांनी भरता. आराधन मान आनी महिमा ताका आमी दिवया. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लिता, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना, महिमा तुका सस्ना सस्ना. हालेलुया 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 सुम्या हालेलुया बापाक पिता आनी पवित्र आत्म्याक निरंतरी आराधन. हालेलुया हालेलुया आनी महिमा हालेलुया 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 हालेलुया.
आराधन मान आणि महिमा तुका समया सर्देन्यांच्या दातारा सर्व स्वडाचे मोल जाल्ल्या संपूर्ण देणी आणि आमकां फावो करच्या दैवीक आशिर्वादांनी भरच्या कृपे देण्याने नेटोवच्या समया तुका सांव आराधन तुका सांव मान तुका सांव महिमा आता आणि सदा सर्वदा. We worship you, we adore you, we glorify your name. Hallelujah, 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 hallelujah. वै कीर्तन 147 पहिली वळ देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. Psalm 147 verse 1 Hallelujah सर्वेस्पराची स्तुती करा आमच्या देवाक कीर्तनां गावची कितलें बरें ताची स्तुती करची कितलें सोबीत. वैमगाळ भोवनो आनी भयणीनो आमचो देव निदानाचे मेना. तो आमचे सवय सदांच आसता. तो आमचे सवय आसून वावुरता काम करता. वो पवित्र सक्रामेंतांत आसो तो सुसमय. वो पवित्र सक्रामेंतांत ताका रावोंक चड खुशी ना. आमचे थंय तो रावोंक आश येता. आमचे थंय येवन ताचें येणें जावन आमकां दैवीक आशिर्वादांनी बरोवंक. जशें भगवंत आम्ब्रोस म्हणटा एक कॉन्फेसोर एक बिस्प न्हिदोन आशिल्ल्यांक दैवीक आशिर्वादां लाबनात. पूण कोण जागरण करनासात कोण सुमया सुमय वेळ करसितात ताची स्तुती करतात ताका लागीं सरतात तो सुमी दैवीक आशिर्वादांनी भरता. कितल्या बेसांवांनी आशिर्वादांनी सुमयान म्हाका तुका हर एकल्यांक भरल्यान दिसपड तें ताच्या हजरपणांत आमी रावोंक ताच्या हजरपण भोगूंक ताणें आमकां फावो केला. तो बिलकुल निदाना आनी चेमेना. त्या सुमयाक आमी निरंतरी आज कीर्तन गावया ताची स्तुती करया ताळयो पेडया गावया आमी गीत B15 पेज 41 ताळयो पेटून गावया कीर्तनांनी ताची स्तुती करया एका मनान काळजान. ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाडूया सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाडूया सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. सगळे आमचे सक्तेन गावया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, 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 hallelujah. निरंतरी हळी बिडून संतोषान आणि आनंदान आमकां दैवीक आशिर्वादांनी भरसो आमचे रियेक बांदपास बंदड्यो काडच्यो आमकां सुडका सोडवून दिवचो तो देव. पाकतावन सुडका दिवन संवसाराक आयलोलो. पाकतावन सुडका दिवन संवसाराक आयलोलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लोलो. सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लोलो. हालेलुया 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 हालेलुया. होय निरंतरी कीर्तनां गावया ताची स्तुती करया कीर्तनांनी स्तुती गितांनी ताचे समोर आमी रावया. त्या सुमयाची स्तुती करचें कितलें बरें ताका कीर्तनां गावची कितलें बरें ताची स्तुती करची कितलें सोबीत म्हणटा देवाचें उतर. ताच्या वावडटान बरवशान एका मनान काळजान ताची स्तुती कर. आज ताची दैवीक आशिर्वादां आमी जोडून घेवया. कीर्तनांत तो आसा कीर्तनां तो आयकता. कीर्तनांत तो आसा कीर्तनां तो आयकता.
कीर्तनांत तो असा कीर्तनांत तो ऐकता कीर्तनात तो असा कीर्तनात तो ऐकता पातका आमची बक्षिता इष्ट आमचो तो जाता पातका आमची बक्षिता इष्ट आमचो तो हालेलुया जाता हालेलुया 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 निरंतर स्तुतिकर असमयाची शांती समाधान त्याची कृपा त्याची बेसवामी जोड्या आपणाव्या तो आमचे नदर घालता तो आमकां त्याच्या विशेष कृपे देण्याने भरता देव आमचो आमी ताची परजा ताची स्तुती करीत जाय म्हणून तो आमकां सांगता ताची स्तुती करतरी ताका मान दितात म्हणून देवाचें उतर आमकां कळीत करता निरंतर ताची स्तुती करून ताका मान कर दैवीक आशिर्वाद आमचे आमी करून घेवया निर्मळ आमच्या काळजातां गांवच्या कामी गायना निर्मळ आमच्या काळजातां गांवच्या कामी गायना आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान हालेलुया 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 ताळयो पेटून गावया रसना वाढूया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना हालेलुया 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 सुनिया हालेलुया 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 आमच्या सुमिया देवांच्या देवारायांच्या राया आम्ही स्तुती होगलाप कीर्तना स्तुती होगलाप आणि रास करच्या स्तुती सिंहासनार बसका घेवच्या आमकां मेळोवंक घेवच्या आमकां कृपे दिण्यानी दैवीक आशिर्वादांनी भरच्या सर पदवेदरा सर देण्याच्या दातारा तुका सांव वर्गा तुका सांव स्तुती तुका सांव महिमा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 May be blessed Lord, may be glorified, blessed be your name. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus, thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. वैदैविक आशीर्वादा निदोन आसल्ल्यांक लाभानांत बगार जागरान करून आसल्ल्यांक ती लपतात म्हणटा सामरोस आमरोसाची कितली अमोलीक आनी मोलादीक उतरां सामरोस आगोस्तिनाकी प्रेरीत केल्लो आगोस्तीन बदलूंक एक कारण जाल्लो बिस्पी जावन आसा सबार देण्यांनी सबार कृपे बेसांवांनी सुमयान ताका बरयल्लें आनी ह्या आयच्या वंजलांत आमकां आयकूंक मेळटा एक विशेश देवान जेजून दिवची पदवी अपोस्तलांक शिसांक मात्र वसवंजला वसवरदा पयली वळ उपरांत जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक लागीं आपयले आनी देवसार धांवडावचो आनी सो रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो आनी उपरांत आनी एक विशय आमकां कळटा उपरांत तांकां सर्गीचे लाज लागीं पावला म्हणून सुवार्ता प्रसारूंकी तांकां आदेश दिलो 3 संगती आमी हांगासर पळयता आमी म्हणटा PhD म्हणून PhD सनद केवल संवसारांत न्ही सोमयान दिल्ली PhD सोमयाची PhD कितें PhD म्हळ्यार पयलें प्रिचिंग सुवार्ता प्रगट करूंक तें देणें
आनी उपरांत एच म्हळ्यार हिलिंग, बरें करूंक, गूण करूंक, आनी डी म्हळ्यार डेलिव्हरन्स. सोर वायट सोर सक्तेंचेर पदवी जेजूच्या नांवान. आनी ह्या 12 जाणां शिसांनी ती पदवी वापरली. PhD, प्रिचींग, हिलिंग एंड डेलिव्हरन्स. सुवार्ता प्रसार करूंक आनी पिडा गूण करूंक, सोर तरांचे रोग आनी डेलिव्हरन्स, सुटका सोडवून वायट सक्तेतावन देवसार खोड्या आत्म्यातावन सुटका सुमयाच्या नांवान मेळटा. आनी तेच पदवी मोगाळ भवा आनी भयणी तुका आनी म्हाका मेळ्ळ्या. 12 जाणां आपोस्तलांक मात्र न्ही. उपरांत आमी लुकाच्या वंजलान वाचल्या 10व्या वसुरान 22-70 जाणांक. आनी उपरांत तेच पदवी सुमे सतमानतेल्या हरगी एकल्यांक दिता. मार्कस वंजला वसूर 16-17-18 वळ सतमानतेल्यांक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटा. दैवीक आशिर्वादां लाभतात. म्हज्या नांवीं देवसार सोडयतात, नवो बेसांनी उलयतात, सोरोप हातान धरतात, मारेकार वीख पियेल्यारय तांकां कितेंच जायना. पिडेसांचेर हात दवरून तांकां बरीं करतात. कितलो बरो देव. विशेष पदवी, विशेष आशिर्वादांनी आमकां भरसो. पूण मोगाळ भवा आनी बरी आमी सतमानूंक जाय. आमी आमचो बावर्त घट दवरूंक जाय. आमी आमचो संबंद सुमयाते आसा करूंक जाय. वंजलान जेजू आनी एक विशय सांगता, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. वावर करचे, काम करचे भोव थोडे आसात. जागरण करचे भोव थोडे आसात. 12 जण भोवशा न्हिदोन पडल्यान. देखून सांब्रोस म्हणटा आमकां, न्हिदोन पडलेल्यांक दैवीक आशिर्वादां लाभनान. पूण कोण जागरण करता, कोण सुमया सुमे रावता, तांकां आशिर्वादां, ह्यो पदव्यो आनी तांणी ह्यो पदव्यो घेवन देवाचें राज परगट करूंक जाता. देवाचें राज बांदून हाडूंक, देवाचें राज वृद्धी करूंक जाता. देखून मोगाळ बाबा आनी बनी एक घडी आमच्या दोळ्या आमी दंप्यास मागया. देवान आमकां विंचल्यान आमी हरी एका दिसा देवा समोर येता. तोच देव आमकां ताची आशिर्वादां, ताची दैवीक आशिर्वादां, ताची पदवी आमकां दिल्लो आमकां आपयता. आमी ती वापरूंक जाय, गळसूंक जाय. आमी न्हिदोन पडनाय. आमी जागरण करूंक जाय. आमी सुमया सुमय आमचो संबंद घट करूंक जाय. आज आमी मागोंक जाय. वय पिकाच्या दुनिया लागीं ताणें वावराड्यांक धाडच्याक सबार वावराडी आमकां गरज आसात. आसुवार्ता प्रगट करतल्यां खातीर आमी मागया. आज जागरण मागणें करतल्यां खातीर आमी मागया. सबार कश्ट, सबार संकश्ट आसात ह्या संवसारांत, सुलाभ ना. पूण सुमयाचे मेसांव ताणेंच दिल्ली पदवी ती घेवन आमी करूंक आसा. देखून सुमयाचेर आमची दिश्ट घाल. आज सुमयीस्त सुवार्ता प्रगट करतल्यां खातीर ह्या आसाक धार्मीक भाव भयणी, लायकां कितलीं जाणां आसात सुमया खातीर, रासा खातीर आज जागरण करून कश्ट दगधोणी सोसून आज सुवार्ता प्रगट करतात. मागया, सगळ्यां उडास करया. आमचे खातीर आमी मागता आसतना, आमचे विविध गरजो आज बडयत आसतना सुमयाची कृपा विशेष आमचे खातीर, सुमेस खातीर आमी मागया. आनी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. सुमे आमकां दैवीक आशिर्वादांनी भरूं. ताच्या कृपेन ताणेंच आमकां पदवी दिल्या. तेच कृपा, तेच पदवी घेवन जियोंक, देवाचें राज प्रगट करूंक आमकां फावो करूंक गावया आमी गीत D26 page 104. स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिंस तूं देवोन ये. स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मोचे थंय रावोंक ये. स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिंस तूं देवोन ये.
स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तेरा ओंके वैसम्या नमकंदिलो पवित्रत्मा त्यास पवित्रत्म्या मखांद्रासी पदवी आम्ही वापर दैरान खुरपेन आम्ही असो तस सुमी आमकां बळवंत करता माग्या पवित्रत्मा आमचे ते आसा ते खरें पण तो पवित्रत्मा आमचे ते काम करूं वावरूं आमकां जाय अशी करपा धैर्य बळ दिवन ताचे रास बांदून हाडूंक आमकां फावो करूं म्हणून आमी माग्या त्या कृपे खातीर आमचे खातीर सुमेस्तां खातीर आज सुम्या घरी एकलांक भेटोवन दिवन आमी मागणी करया बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या जेजून बासायलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतान धैर्य दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तेरा ओंके मागे आमी आज पवित्रत्मा आमचे थंय काम करता तो वस्ती करता मात न्ही ताका सगळे आमी भेटोवन दिता आसतना असो आदार करपाक घेवन आमी जियेतना आमकां सर बांदपासांतली सुटका दिता आमकां जाय अशी सवकसाय जाय अशें बळ धैर्य दिवन सर आमचे बांदपास सर आमी आज कसलेय बांदपासून आसा जावं पातकां जावं पिडाशरां जावं खंत बेसराय तांतले तो आमकां निवारता सुडका दिवन ते सुमयाच्या रासांक खातीर आमी जियोंक तें प्रसारूंक सो तसो आमकां बळवंत करता सर आमचे कश्ट तत्वार पिडाशरां खंत बेजाराय सक्कड ताका दिवया आनी आमी मागया पवित्रत्म्या विस्मित बुद्धीनार पवित्रत्म्या जिविताची सर पवित्रत्म्या बोलायके दातारा पवित्रत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या बेगिन्स देवोनी बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तेरा ओंके आज आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या एक तरान कोण कष्ट संकश्टांत आसा बांदपासांत आसा बरवसो सारून निराश जाल्लीं आसा न्हिदोन पडलेलीं आसा मागणी करूंक जायना मागण्याची रूच ना ते सगळे तान बूक केल्या असा देवसरान बनायला बांदपासान बंदडे संवसारी राटावळींत बुडोवन गेल्ले आसा सवार तरांनी कश्टांची सवार जाणां ताणें आमचे कडेन मागण्या आज विचारला संका आमी मागता म्हूण बसयला आमी मागया सगळ्या संवसारा खातीर असो पवित्र आत्मा आमकां सुमयान दिल्लो तेच पदवी सुमयान दिल्ली हरी एकल्यांक ती घेवन पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आदारान सगळ्यांनी देवाक वळखूंक सतसो उसवाड घेवच्या विविध राष्ट्रां विविध फुडाऱ्यांक झुजां झगडीं पयस वचोन शांती समाधान स्थापन जावच्या आमचो देश आमचे फुडारी मणिपुरांत कसोसो लोक आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी आस्पत्रांनी विविध तरांनी कश्टां संकश्टांक रिणाक तशेंच सबार तरांच्या बांदपासान गेल्लीं सुमेस्तांक आमी समर्पण करया आमचे सुवें आमच्या मोगाच्या मनशां सुवें सुमेस्तांक बेठोवन दी पवित्र आत्म्याची कृपा एकल्यान थंय आसा ती काम करूंक त्या पवित्र आत्म्याक तांणी अवकाश करूंक उलो मारूंक सगळें बेठोवन सुमेस फावो करूं म्हणून आमी मागया अंतराची मोडा
मोचेर मनल्या कष्टांच्या आवरांत ओपी येऊन थकलाय बरवोशा किरणातून उजवाड फांकय सर्गी बंद राक्षाबी ओरून पावय स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या begins to devonie come Holy Spirit स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे रावो हम शदनी हाथ बारे हम पवित्रत्मा हम कम बोरों तच्चा करपेन स्वादिकत्म्या अच्छा बढ़ान अच्छा दैरानास बरो हम राय शुक्र पादे सर बनपास बंदड़ें लेम कंतो सुरता सुरवन प्रदेश रेतानम का सुर कंते पैसा रेतान सुर सकल तो पवित्रत्मा करता हमें स्तुति कर मांग्या मुझे तेरा हो मुझे तेरे काम कर समया मुझे तेरा हो हालेलुया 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 थैंक यू जीसस समया तुझ्या कृपेन आमकां तूं बर सर आनी सर पवित्रत्म्याची कृपा तुवें आमकां दिलाय आज समय आमकां आमी बेडोन शरी एक मागणी त्या सवा सगळ्या आशीर्वादीत कर पवित्रत्म्या आमकां सुडका सुडवोन दे सोर वाईट तान बानपास बंदडे तान कडे तान कदे बेसराय तान तुझे रास आमचे दय समया आनी आमचे मकांत खरी एकला दयच्या कोणाक आमी मेळटा आमचे मेसा आमी करता सुवार्थ परगट करतला हरी एकला कोरपेन बोर धेन्याने बोर Bless us, heal us, deliver us, sanctify us, Lord. Fill us with your Spirit. We pray this prayer, Lord. In your name, Amen. Amen. आम्ही आमकांच बडयतच आमची ते सवांग सर आमच्या या मंदिरा खातीर आमी मागया ह्या म्हयन्यांत विविध रितीऱ्यो आसात कोंकणी पयल्या हप्त्याची रितीर जाली दुसऱ्या हप्त्यान आमकां कन्नडा रितीर आसा 12 तारीख तावन 15 तारीखे पर्यंत विशेष कन्नडा रितीर ती जावन आसा ताचे उपरांत तिसऱ्या हप्त्यान कोंकणी रितीर आदवेंताची स्पेशल 19 तारीख तावन 22 तारीख 19 to 22 आनी उपरांतली क्रिसमसा उपरांत 20 आनी 6 तावन 20 आनी 9 तारीख पर्यंत जीसस एट द क्रिब इंग्लिशान बुवा पुरबायची आमकां जीसस एट द क्रिब म्हणली एक विशेष रितीर आसा ह्या तिनूय रितीरे खातीर आमी मागता आसतना विविध आमचे गरजो आज बडयत आसतना जल्मा दिवस आनी विशेष दुसरी आचरणा काजाराची एनिवर्सरी करतल्यांक आमी शुभाशय बडयता तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादान दैवीक आशिर्वादां आमी मागता अर्गां दिवंक आमकां विचारलां दैवीक आकुलच्या मनाक तशेंच मोरी माय तिच्या कतावीन काळजाच्या मनाक शांती नोरोना आनी कुटुंब क्लॉड आनी सिसिलिया मार्टीस पांगडा जेनेविव डिसोजा पवित्रिंदीच्या मनाक मोरियमायच्या मनाक आर्नोल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरोल पिरेरा दुबाय तशेंच सन्स डॉटर इन लॉ गेटिंग PR permanent residence in Canada जेसिंता डिसोजा मुंबई विविध ते सवा आमी हांगासर आयिल्लीं मंदिराक आयिल्लीं बडयत आसतना आमी उडास करता दीप्ती आनी डेल बेनीस Mangalore बरी भलायकी खातीर ऑफ चिल्ड्रन who are in abroad Juliana D'Souza Mugur Kodi healing from right knee ankle injury of Prabhakar Basarai Kilpadi Mulki Viola and Winston for speedy recovery and बरी भलायकी खातीर किन्नी गोळी दावन देवदीन सल्लन सोमी उडास करता रम्या फर्नांडिस गुरुपुर कैकंबा कॉसेस टावर जैक्सन रेगो बचपे Maria Celine D'Souza Hechmadi Victor Santumayer Mangalore departed souls of family members Kutman Sallangatir Susie and Edward Tauro Bombay Salvador D'Souza ani Lepin D'Souza Shakti Nagara Devadin Marian Ases Rodriguez Tashens Alphonse Rodriguez Shakti Nagara 3rd death anniversary Stephen Correa Mulki Gregory Beckett Pereira and Benedicta Di Cunha Dubai Richard De Silva Great Manager Shirva
तशेंच डेथ एनिवर्सरी पॉल ऑस्टिन पिंटो बायंदर वेस्ट ह्या त्या सवासुवें आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी दिमी गेल्या आनी ताची दैवीक आशिर्वादां आमी जोन घेवया. गीत नंबर A15 521 पेज नंबर 21. संतोषाची बोबाट मारा सोमे जानांगानो अर्गादिया दिनवासुया देवासर लोकानो संतोषन बोबगाल पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्हास गीत गावन मानाक ताच्या संतोषाची बोबाट मारा सोमे जानांगानो अर्गादिया दिनवासुया देवाक लोकानो. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज इगर्ज माता सांत आंब्रोज बिस्प कॉन्फेसर पवित्र सभेचो दोतोर आनी बापूय हाचे स्मरण करता. सांत आंब्रोज सुमार 339 इसवेंत रोमांत जल्मल्लो. ताचो बापूय रोमांत उंचल्या सरकारी हुद्द्यांत आसुल्लो. देखून सांत आंब्रोजान बरें उंचलें शिकाप धरल्या उपरांत कानून शिकाप आपणायलें. आपल्या 33 वर्सां प्रायर ताका उत्तर इटलीचो गव्हर्नर जावन नेमक केल्लो. आपल्या मायपासी आनी न्यायबद्ध आडलत्या वरवीं सांत आंब्रोज लोकां मोगाळ जालो. त्या गांवचो बिस्प देवाधीन जाल्ल्या वेळार लोकांनीच ताका आमचो बिस्प म्हणून परगटलो. देखून ताणें पवित्र स्नान घेतलें, याजक जालो, उपरांत त्या गांवचो बिस्पय जालो. आपली आस्तबोदेक पयशे सगळे ताणें दुर्बळ्यां मदें वांटले आनी आपलो जागोय ताणें इगर्जेक दान दिलो. सांत आंब्रोजाक देवान सबार देणी दिल्ली. शर्माव सांगच्यांत तो भारी प्रवीण, संगीतांती तो भारी प्रवीण जावन आसलो. आपलो वेळ मागणे करच्यांत लोकां सांगाता मेळोवंक तो करचेतलो आनी रातच्या वेळार मागणे आनी बूक बरयतलो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांत आंब्रोज आपल्या 50 वर्सां प्रायर देवाधीन जालो आनी आज इगर्ज माता ताका इगर्ज मातेचो दोतोर आनी बापूय म्हणून मान करता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी देवा लागीं मागया, देव सांत आंब्रोजाच्या मजतेन आमकां समेस्तांक दैवीक बेसांवांनी भरून दी म्हणून आमी मागया. थोडो वेळ आमी मौन रावया, आमची पातकां आमी उडास करया
आनी देवा लागीं बक्षाणी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोळपदीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोळपदीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून सस्नच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा भगवंत अम्ब्रोजाक ख्रिस्ती बावार्थ तो शास्त्री आनी धिरादीक गवळ तुवें केलोय. तुजी पवित्र सभा जाणवायेन आनी धिरान चलोवच्याक ताचे असले तुज्या काळजा सारखे गवळे उपजय. आमी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नच्या सस्ना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव इस्रायलाचो पवित्र जण असे म्हणटा. खरेंच सियोनाचे परजे तूं जेरुजालेमांत वस्ती करतली आनी तूं आनीकी रडची नाय. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तुजो ताळो आयकतच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्परान तुका कश्टांचो उंडो दिलो आनी उपाध्यायांचे उदाक दिलें जाल्यार तुजो शिक्षक आनीकी लिपोवन रावचो ना. आनी तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या शिक्षकाक तूं देखतली. जावं तूं उज्यान येताना जावं तूं दाव्यान वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली. इस्ती वाट तिचेरच चलोवन वच. तूं भुंयत वमताय त्या बियांक तो पावस धाडटलो आनी भुंय उत्पन्न करता तो गोव भरपूर आनी गटायाचो जातलो. त्या दिसा तुजी गोरवां विशाल मैदानार सरतली. भुंय कोसतले बैल आनी गाडवां. पान कुदाळेन आनी दांत्र्यान किसोवन दिल्लो मीठ बरसिल्लो शारो खातेली. ओड संवाराच्या दिसा बुरूज पडतले तेन्ना सगळ्या उंच पर्वताचेर आनी सगळ्या दोंगराचेर झरी पडटलो आनी उदक वाळटलें. सर्वेस्पर आपल्या मारा वरवीं आपल्या परजेक जाल्ले गाय बांदून ते बरें करतलो. त्या दिसा सान्ने सुर्याच्या प्रकाशा परी जातलें आनी 7 दिसांचो प्रकाश एकाच दिसा पंकलेल्ले भाशेन सुर्याचो प्रकाश 7 फावटी चड वाडतलो. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराक वाकाना. सर्वेस्पराची स्तुती करचे कितलें बरें. आमच्या देवाची कीर्त गावचें कितलें योग्य आनी दादोसकायेचें. जेरुजालेमाचें शहर सर्वेस्परच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या सिंपडल्यारांक
तोच परतून एकठांय करता. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. पापसल्ली काळजां तो नव्यान बरी करता. तांचे गाय बांदून ती अखंड करता. नेकेत्रांचो संको ताणेंच थारायला. हर एकल्याक तो नांवान आपयता. श्लोक सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. वर्तो आनी बालिश्ट आमचो सर्वेस्पर. ताच्या जाणवायक मीत मेरना. कालत्यांक देव ऊंच उबारता. कोट्यांक तो धरणीक आपटिता. श्लोक सर्वेस्पर विश्वास दवरतले सुभागी. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर आमचो मुनसिबदार. तोच आमचो सिकोंदार. तोच आमचो राय. तोच आमची सोडवण करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुनिया. जेसूस जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत. देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळायन भरलें. कित्याक गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोवन भिजूड उरलें. देखून जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेस्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देंवसार धांवडावचो आनी सर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. आनी ताणें म्हळें, इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां मदें वसा. वेतना सर्गींचें राज्य लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेसांक गूण करा. मेल्ल्यांक जीव करा. कोडकारांक नितळ करा. देंवसार धांवडाया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां. फुंक्याक तुमी दिया. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्त. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आयिल्ल्या फेंगल सायक्लोना वरवीं लोकांक मस्त नश्ट जाला. वारें वादळ, पावस, आवर आयिल्ल्या वरवीं लोकांक मस्त नश्ट जाला. प्रत्येक जावन केरळांत, तमिळनाडूंत, आंध्र प्रदेशांत आनी बेंगलोरांत सबार लोक मरून पावला. मनजाती आवरांत वळोवन गेल्यात. घराच वयलें पाखें उबोवन गेलां. लोकांक मस्त मस्त कश्ट जाल्यात. टीव्हीचेर हें सर्व पळयतना आमकां चड बेजार जाता. दूख येता. हें दूख येवचें, बेजार जावचें आमकां सहजच जावन आसा. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजू आपल्या शिता सांगता गांवान गांव भोंवतलो. लोकांची पिडा बरी करतलो. तोंड्यांक, कुरड्यांक, आंधल्या पांगळ्यांक, तमेस्तांक बरें करतलो आनी तांकां देवाचें उतर आयकूंक तांकां अवकाश करून दितलो. तांच्या सिनेगोगांनी तो शिकयतलो. देवाच्या राजाची बरी खबर पासारतलो. माथेव बरयता, लोकांचो जोमो पळोवन जेजूचें काळीज कनवळायन भरलें म्हणून.
15व्या अवस्वरांत माथेव बरयता जेजू म्हणालो ह्या लोकाचे म्हाका सुरसुरे भोगतात ह्या लोकाचे म्हाका सुरसुरे भोगतात वय जेजूक लोकाची बिरमोत दिसता आनी लोकाच्या विशांत तो सुरसुरता जेजूच्या सर्व भोगणा पैकी सुरसुरे आनी दयाळ चड वर्ती जावन आसा जेजूच्या संतोष दूख समाधान असलेल्या सबार भोगणा पैकी सुरसुरे आनी बिरमोत चड प्रामुख्यता घेता लगभग 9 या चड फावटी पवित्र पुस्तकांत जेजूक सुरसुरे भोगले या बिरमोत दिसली म्हणून आमी वाचता लोकांचो जोम पळोवन जेजूक बिरमोत दिसली म्हूण बरयता माथेव आनी मार्क कित्याक गोवळी नाचलेल्या बोकऱ्यां बरी घुसपडोवन ते भिदुडले जेजूक लोकाची बिरमोत दिसली देखून 3 दीस ते ताचे संगत आसले म्हणून तांकां चड भूक आनी तान लागली देखून जेजून उंडे आनी माशल्यांचे अजाप करून 5,000च्यांकी चड लोकांक जेवंक दिलें नाईन गांवांत एका विधवेचो एकलोच पूत मरण पावल्लो जेजूचें काळीज खणवळायेन भरलें आनी त्या चेरक्या भुरग्याक ताणें जिवंत केलो जेरिकोंत कुरड्या बार्तिमेवाक जेजून दिश्ट दिली कित्याक बार्तिमेवान जेजू कडेन काकुळतीची भीक मागिल्ली लाजाराच्या फोंडार जेजू रडलो ताच्या दोळ्यांत हांवन दुखां देंवली कुर्सारम कळोवन मरच्या पयलें जेजून उजव्या कुशीक आसलेल्या सोराक बोगसाणें दिलें आनी सर्गींचें राज बसयलें आनी ही आनी दुसरी सबार गणितां आमकां दाखोवन दितात की जेजूक आमचे बरीच मनशा सैमांचें भोगणां आशिल्लीं प्रत्येक जावन बिरमोत आनी सुरसुरे मोगाच्या भावांनो भयणीनो आमच्या जिवितांत कश्ट येताना आमच्या जिवितांत अनवरां येताना जेजू लागीं आमी धावया आमचे कश्ट ताचे कडेन सांगया तो आमकां आयकतलो तो आमचे कश्ट हाळू करतलो कित्याक ताचे कडेन आसा दयाळाय ताचे कडेन आसा कनवळाय हिंस चिंतना मतीन दवरन आमी आमचें मिसाचें बलिदान मुंदोसून व्हरया गीत नंबर C2 593 आल्तारा लागीं जमल्या कानिको हाडून आयल्या मोगानस तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता धन म्हजें ओपून दिता आत्मो म्हजो अर्पिता जीव म्हजो समर्पिता जीनभर तुका हरसिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयशे जावा सर्वस्पोर म्हणून घे भोव मोगाळ बापा तुज्या नांवाची महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भगवंत अमृताचें मन आनी काळीज भावार्थाच्या उजवाडान भरलें ह्या पवित्र याज्ञाचे बेठवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी बरों हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवें आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती
सर्वेस्परातय वो सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदराने सष्णाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सांत आंब्रोज तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताचें सुखवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतरे आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरेंच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया सोम्या जेजू आमी हो भोंडो खाता आनी हे कासींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येस आमी तुजें मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपण सोबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेत संची दया कर मागता हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगिवन दम दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष करून सांब्रोस आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मेर्सेस मार्तीर भाव
ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या धुरंधराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या तरुणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका पवना जेवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्म्याक भलायकी मेळटली. हांव वाशेता सोमिया, हांव लालेता दनिया, आशेता लालेता घेवं तुका सदा. प्रार्थुया. सुरेस्पर आमच्या बापा, अमृत दितल्या जेवणांत आमी देदोशी जाल्या. ताचे गठायन आनी भगवंत अमृताची देख घेवन धीरान आमी तुज्या मोगाच्या मार्गान धांवाधवी वसो आनी सरकार अमर जिविताच्या जेवणाची उतरां वर्ती घोटसाण संपुर्कायेन भोगून ससनाक आमी देदोशी जावंक फावो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. भावा भयणी सांगातार गांदिता उपकार जेजू भावोरता. आयला आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवी तूं जिवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपूर्ण